आम्ही आज सेंट्रल कमिटी आणि सगळे तालुका कमिटी आज सीएमाक मेळपा येयल्ले इतल्या खातीर की आमची नगरवाडी मिटींग जाल्ली पळय आनी त्या दीस थारायिल्लें आमी कित्याक आयज आमकां जे एसटी भितर इन्क्लुजन धनगर समाजाचे अन्याय जो आमचो जाल्लो आसा गेली 22 वर्सां म्हळ्यार घाकू वेद एक म्हणून आमी तेन्ना एक बरोबर लढू दिल्लो आनी घाकू वेदांतल्या 3 कम्युनिटी 2003 इन्क्लूड जाल्ल्यो गावडा कम्युनिटी आणि 2003 ते आता 2025 म्हणजे 22 वर्सां धनगर समाज स्ट्रगल करता टायम टू टायम सगळ्याचे अहवाल धाडून जे कितें सांगला RGN म्हणजे रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जे ते स्क्रुटिनी करता त्यांनी प्रत्येक फावटी जे कितें आमचे कडेन मागला तितलें आमी दिला आणि शेवटी सगळ्या त्यांच्या प्रश्नाचें आमी निवारण केल्लें आसा जे तेमी कितें क्वेरीज काडले तितल्या क्वेरीजचे आमी रिप्लाय दिल्ले आसा म्हणजे आतां आमी मुख्यमंत्री सीएम मेळपा येयल्ले की आमी जे RGN शेवटचें एक नोटिफिकेशन काड म्हणून सांगलें आमकां जे गवळी धनगर नोटिफिकेशन तें सुद्दां आमी काडलें आणि आता आमचे काही टेक्निकल म्हणजे कसलेच आमच्यानी काय उरली ना RGNची क्वेरीज एकूय उरली ना तेन्ना जात तितली बेगीन आमकां हो आमचो अन्याय जाल्लो आसा गेली 22 वर्सांचे आमी स्ट्रगल करतात ते तुमी दूर करचे हेजे खातीर सीएम मेळपा येयल्ले सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की जात तितली बेगीन आमी RGN कडेन आपूण मिटींग ऑर्गनायज करता RGN रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया कडेन आनी तेजे उपरांत आमकां RGNचे मिनिस्टर म्हळ्यार होम मिनिस्टरा कडेन मागीर मिटींग आमकां आमी घेवची अशी म्हणजे रिक्वेस्ट केल्या ती तेमी घेतून रावल्या कित्याक जेन्ना RGN क्लियर केले उपरांत ते मागीर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन वयता आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री मागीर पार्लमेंटाक घालून तें करप आसता पण इतली वर्सां आमची उरपाची पयलीं कारण आसलें कित्याक प्रत्येक फावटी RGN क्वेरीज काडी रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ती क्वेरीज काडी आनी परत धाडली ते आज आमी निवारण सगळें केल्लें आसा तेन्ना आयज फक्त सरकाराचेर आसा तेन्ना आमी मुख्यमंत्री सांगिल्लें आसा आनी आमकां खात्री आसा की टायम टू टायम आमच्या सीएमान आमकां हेल्प केल्लोय आसा जे कितें गोवा गव्हर्मेंटान जे करपा जाय ते आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा आनी प्रत्येक वेळार आनी ताका लागून आतां सुद्दां तेमी सांगलें आसा की आपूण जाता तितली बेगीन मिटींग घेता आनी तेंचे रिक्वेस्ट आनी केल्या की आमची ह्या आतां हांगा येवपाचें आसा जेन्ना 4 तारखेक तेन्ना सुद्दां शक्य जाल्यार सुद्दां आमची मिटींग ऑर्गनायज करपाक जर पॉसिबल जाता जाल्यार तुमी करा म्हणल्या ते सुद्दां तेमी म्हणल्यार जाता जाल्यार पळयता म्हणून पूण जाता तितली बेगीन हांगा जाल्यार हांगा नाजाल्यार दिल्ली आमची मिटींग जावपाक जाय हें आमी केल्लें आसा आमकां खात्री आसा आमच्या विनय भायन आसात तेमी सुद्दां हो प्रश्न जेन्ना ते राज्यसभा खासदार आसतना धनगराक पार्लमेंटाक त्यांनी मांडलो की धनगर समाजाचे अन्याय जाल्लो आसा आज आमचे सदानंद भाई आसात ते सुद्दां ते मांडटात तर प्रत्येकानी आमच्या खातीर जो प्रयत्न करपाचो केल्लो आसा पूण ते शेवटी लोकां भितर आमच्या निराशा कशी आसा इतली सगळें करून सुद्दां अजून जाली ना कित्याक आज आमचे अनेक जे लोक आसात जे भुरगे आसात जांकां जे आरक्षण मेळिल्लें जाल्यार रिजर्वेशन तांकां काही जेव्हा भुरगे आसतात आज भुरगे ते आमचे तांकां आज प्रमोशन जावन खंयच्याय पावता एज्युकेशन जावं काही गजाल खुबशे फेसिलिटी मेळपाच्यो आनी धनगर समाज हे कोणूच खंयचोच पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयचोच NGO जावं कोणूच धनगर समाजाक मेळपा नाका कोण म्हणूंक शकना की धनगर समाज एक सामकी सगळ्यांतल्यान पयलीं मेळपा जाय आसलें तें आमच्या समाजाक मेळपा आसलें म्हणजे आमी तेन्ना सुद्दां घाकूवेद जाली उपरांत जेन्ना 4 जाणां 3 जाणां मेळ्ळे आमी सगळ्यांनी म्हणजे सगळ्या आमच्या बांदवांनी तांकां वेलकम केलें कित्याक 4 भावांतली आमची लढाई 4 भावांतले एटलीस्ट 3 भाव इनक्लूड जाले ते इनक्लूड जाले आमकां कांयच ना इनक्लूड जाले आमचे 3 भाव इनक्लूड जाले एक आमी उरला ते आज फाल्यां जातले पूण आज फाल्यां म्हणल्यार हे खंय तरी काळाव जो जाल्लो आसा चड काळाव जालो 22 वर्सां आमी वाट पळयतात आज जातलें फाल्यां जातलें पूण शेवटी खंय तरी जावूं जाय आनी हेच आमी सीएमान मेळपा येयल्ले आनी सीएमान आमकां संपूर्ण पाठिंबो म्हणजे आपूण हेजे पयलीं प्रयत्न केला आतां सगळें जाले उपरांत आपूण जाता तितले प्रयत्न करून करतले म्हणून सांगलें आसा तुमचे डबल इंजिन आमी पयलीं दिल्लीचे हांगा येवपाचें आसा योगायोगान म्हणून ते आमचे स्किमी खातीर येवपाचें आसा म्हणल्यार आमी दिल्ली जाताले बरें ताच्या पयलींच्या गोंया येतात गोंयांत जर मेळपाचें जर जाल्यार आनी बरें जालें नाजाल्यार मागीर ते गोंयांत दिल्ली वचून मेळपा जाता खंय तरी मिटींग ऑर्गनायज करतले तुमचे डबल इंजिन सरकार आसून सुद्दां हे इतले कित्याक हांकां त्रास जाय नाही सरकारांनी प्रत्येक सरकारांनी आपले पर्यंत प्रयत्न केला हांव अशें म्हणूंक शकना कोणी प्रयत्न केलो ना अशें म्हणून प्रत्येक फावटी कितें जाय RGNतल्यान तुटी काडप आतां आमचे मुख्यमंत्री पयलीं सुद्दां मुख्यमंत्री आसतना हांव डेप्युटी CM आसतना सुद्दां आमी बरोबर आनी फावटी गेलात आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेतलात RGN कडेन मिटींग घेतलात प्रत्येक फावटी कितें ना कितें तरी क्वेरीज काडून धाडप परत धाडप जाय आनी ते आमकां परत मागीर रेक्टिफाय करून सगळें आमी अहवाल परत धाडप सगळें हे करून आतां कितें जाता सद्या सगळें निवारण जाल्लें आसा आतां RGNची क्वेरीज ना जे RGN तुटी जर आज परत काडी 22 वर्सां काडी तेंचे सगळ्यांचें निवारण आमी केलां आयज आमच्या समाजाक एक आज निर्माण जाल्ली आसा की आतां RGN क्लियर जाले उपरांत आतां म्हणटा उरता म्हणटा ते आमच्या स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा आनी हे खंय तरी अन्याय आसा दूर जातलो
असो आमच्या सगळ्यांक दिसपाक लागलेलें आसा आनी सगळे म्हणून सगळ्यांनी एक आशेन पळयतात की आमचो अन्याय जाला कित्याक धनगर समाज हो पयलीं एकच गोंया भितर मागणी एक समाजाची आसली फक्त एक समाजाची तेजे उपरांत आमचे 3 भाव इन्क्लूड जाले 4 भाव इन्क्लूड जावन मागीर आमी 4 कम्युनिटी जाली गांवकुबेज जालो आनी त्या मुमेंटाक आमचे 3 जाण भाव मेळ्ळे काय ना आमी कांयच म्हणना मेळ्ळे बरें जालें धनगरां पयलीं मेळोवंक जाय आशिल्लें तें आजून पर्यंत मेळना एक खंत आमच्या ज्या धनगर बांदवा भितर आसता आनी वायट दिसता हांव सुद्दां धनगर म्हणजे अध्यक्ष म्हणून गेली 5 टर्म म्हाका ते निवडून दिता आसतात प्रत्येक फावटी आमी हेजे पयलीं आमदार आसतना एक सुद्दां असेंब्ली अशी गेली नासतली ज्या विशय हावजा काडला असो प्रत्येक फावटी काडलो आसा प्रत्येक फावटी उलोवप जाल्लें आसा प्रत्येक फावटी डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचप हें करप प्रत्येक समाज कल्याण खात्याचो मंत्री आसतलो प्रत्येक मुख्यमंत्री आसतलो प्रत्येक सेंट्रलाचो समाज कल्याण मंत्री आसतलो त्या भागाचो ट्रायबल मिनिस्टर आसतलो सगळ्यांक आमी मेळत आसात गेली 22 वर्सां तेच करतात पूण आजुनूय खंय तरी जायना शेवटी खंय तरी हो जावं जाय आज आमची भुरगीं जी आसात ते आतां त्या टायमार लढत ते भुरगीं आयज सामकी सिनियर सिटीजन जाल्या नवी भुरगीं आसा तांकां हें दिसता केन्ना जातलें हें म्हळ्यार खंय तरी एक हें निराशा निर्माण जाता पण हें जावचें न्हू हें आमच्या मुख्यमंत्र्यान विनंती तीच केला जाता तितले बेगीन तुमी हें करा आनी तेणी हें दिल्लें आसा की आपूण जाता तितलो प्रयत्न करून हें आमी करतले अशें तुमी एक म्हणजे आंदोलन बी करतले अशें कारण एसटी समाजांनी तेंच्या मागण्या खातीर पयलीं खूब अशीं आंदोलनां केली तीव्र आंदोलनां केली न्ही आंदोलनाचें अशें हांव म्हणना कित्याक आमकां जेन्ना बऱ्यापैकी आमकां म्हणजे मुख्यमंत्री पॉजिटीव सपोर्ट करीत आसा सरकार सपोर्टीव आसा तर आंदोलनाचो प्रश्न आतां येयना कित्याक आमकां हें आसा खूब वर्सां जालीं 20 वर्सां 22 वर्सां जालीं वाट पळयता तुमच्या कडसून कांयच असो ठोस हें जायना कसो दिसता तुमी फक्त वाट पळयत रावले अशें दिसना तुमकां न्ही हें सुद्दां आमी नदरे हाडून दिली आमच्या सीएमाच्या की आमी अशी वोगी रावन मागीत आसा म्हणून आमचे दिले आतां कितें म्हण तशांतलें ना कित्याक आमचो क्वेरीज काडीत प्रत्येक फावटी आरजीआय कडेन तो क्लियर जायनासलें म्हणून या पूण आतां आमकां एक वेगळें आसा की आरजीआयची ज्यो क्वेरीज आसली तेचे आमचे सगळें निवारण केल्लें आसा आतां तरी कांय हडस उरपा जायना आतां ज्या पद्दतीन सीएम घेवन फुडें सरला त्या नेटान जर फुडें वचून सीएम ते करतले अशें आमकां केन्ना पर्यंत जावं शकता बाबू केन्ना म्हळ्यार एनी टायम जावपा जाय आतां तरी म्हाका दिसता उरपा जायना कित्याक बाबा आमी आमचे कडल्यान कितें दिवपाचें उरलां अशांतलें कांय ना न्ही जें कितें दिवपा जाय तितलेंच दिलां श्वेत पत्रिका वायट पेपर पयलीं सरकारच्या वतीन काडपाक तोय काडलो जे शेवटची क्वेरीज जी आसली नोटिफिकेशन तें काडलां पूण आरजीआयची क्वेरी जी इतली वर्सां येयत आसली पळय 22 वर्सां तेज्या शेवटी आमी खंय तरी निवारण केल्लें आसा गाजर काय न्हू दाखयना न्हू हे गाजर काय दाखयना न्हू हेका बाबू तुमकां हेजो हे फायदो बेगीन जाय जाल्यार इलेक्शना खातीर फायदो पळय आयकाय आमी इलेक्शना खातीर हें असलें कांय लागना रिजर्वेशन तो वेगळो प्रश्न रिजर्वेशन जायना आतां तिका जाय वेगळी आनी जाल्यार सुद्दां आमचे एकूच धनगर बांदवाक तो प्रश्न ना आमकां गेली 22 रिजर्वेशन गजाली आतांच चर्चे येतात पूण आमचो विशय हो गेली 22 वर्सां आमी लडयतात गेली 22 वर्सां लडयतात तेज्या खातीर फाटीं म्हणजे सरकार हें करतालें म्हणून तुमकां ती जाल्यार रिजर्वेशनूय दिवचें पडटलें ह्या खातीर सरकार तें म्हाका दिसता विचार करता आमचें पॉप्युलेशन आहा कितलें 40,000 पॉप्युलेशन 30,000 वोटर आसात आमचे सगळे मतदार 30,000 इतले आसात आमकां गेली म्हूण काडलो व्हडले इक्वेशन चेंजीस जाता अशें व्हडलेशें कांय जायना पूण ते म्हणून विचार म्हाका खबर ना पूण तसो विचार जाता आसतलो असो म्हणून पूण मेन म्हळ्यार आमकां आनी आमी तो विचार केन्ना करना पॉलिटिकल आमकां विचार करून आमी हें करनात पूण आमकां खंय एसटी जर जाली उपरांत आमकां कसो बेनिफीट आमच्या भावांक मेळटलो हें आमी पळयतात न्ही बाकी समाज आमच्या भावांक मेळटा आनी आमचे भाव जे जेनून आसून सुद्दां ते पळयतात तोंडा कडेन म्हणटा अशें बाबू केन्ना पर्यंत जावपाक शकता ते सीएमाक तुमी सगळे गायडलायनचे क्वेरी आसली ती सगळी क्लियर केली म्हणटा आतां हांवें सीएमा कडेन तीच विनंती केल्या आमच्या आरजीआय कडेन आमी सगळें क्लियर केलें आतां आरजीआय कडेन पयली मिटींग तुमी घ्या आमी सीएमा सांगल्या आमची डेलिगेशनान तुमी मिटींग घेतली आनी तेजे उपरांत मागीर आरजीआयचो मिनिस्टर म्हळ्यार होम मिनिस्टर मागीर होम मिनिस्टरा कडेन मिटींग ती जाली उपरांत मागीर हें जाली काय जाली न्ही मागीर पार्लमेंटाक ते घालप ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी आनी ते अप्रूव करप म्हणजे जी हडल्स आसली ती आरजीआय कडेन आसता आरजीआयन जर क्लियर केला ऑलरेडी आतां ही बाबा केस फीड आसा एसटी इन्क्लूड करूंक शकता म्हणून ग्रीन सिग्नल दिल्लें आसा आतां कळाव लागपा जायना कायद्याक बाबा आनी खंयच्या स्टेटीन रिजर्वेशन मेळ्ळें आसा कळना न्ही खूब कडेन ही पळय ह्या स्टेटीन खंयच म्हळ्यार एक फावट चुकीचो लोकांचो हें आसा की गोंयांत दिलें जाल्यार काय आनी खंयच्या राज्यात दिवपाक तशातली कांय ना हे रिजन स्पेसिफीक आसा म्हणजे ज्या जाग्यार कसो राहणीमान आसा कशी वस्तुस्थिती आसा त्या आधारीत दितात एक राज्यात दिलो दुसऱ्या राज्यात दिवपाक जाय अशें ना आतां बिहारात दिल्लें आसा बिहार इंटू ब्रॅकेट ओरान म्हणून दिल्लें आसा दिलां आसा खुबशा राज्यांनी हे अशे पद्दतीन सुद्दां आसा काही काश्मीरा भागांनी काही डिस्ट्रिक्टांनी दिल्लें आसा सगळे कडेन आख्खी काश्मीराक दिना काही डिस्ट्रिक्टांनी दिल्लें आसा जिल्ल्यांनी हे एक कडेन दिलां दुसरे कडेन दिवपाक जाय अशें कांय ना गोंयचें एक हे प्रॉब्लम आसा की गवळी आनी धनगर हे दोन म्हणजे दोन शब्दांनी एक हें जाता की
महाराष्ट्रान धनगर समाजाक ना आम्ही गवळी धनगर न्ही आमचो अहवाल आसा आमच्या हांगा जे पोर्चुगीज लिटरेचर आमी सगळे हे मेळटा की गवळी धनगर महाराष्ट्रान आमी कंपेर करूंक शकना ते वेगळे टोटल वेगळे कर्नाटकाचे धनगर कुर्बा म्हणटा पळय ते टोटल वेगळे महाराष्ट्र धनगर आहा ते टोटल वेगळे ते आनी आमी आतां ते धनगर जर महाराष्ट्राचे हांगा आसता किंवा कर्नाटका आसता आमी तांकां सर्टिफिकेट दिनात ते धनगर वेगळे ते आनी आमी तांकां हें करपाक शकनात आमी गवळी धनगर म्हणून आसात आनी तेंच्यान आमचो संबंद ना